नमस्कार। हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेरल टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। दारगार गाडयेक धपको दिवन पडून वचपाची सोमारा दीस घडणी घडली तातूंत एक रिक्षा एके टॅक्सी कापतलो आनी एक घडणीन चलोवपाचो जीव लेगीत गेलो अशें म्हणटात। थंयच्या टॅक्सी चलोवप्यांनी उपसेक जालेल्याक वेगळी वेगळी हॉस्पिटलांत व्हेलो। थोड्या टॅक्सी चलोवप्यांनी गुन्यांवकार आसलेल्या ते एक जाणांक सांपडायले आनी ताचे गाडये सयत ताका पेडणेचे पुलिसेच्या ताब्यांत दिले। काल आमचो टॅक्सी भाव देविदास कोनाडकर ताका एक रिक्षेन मारून तेंच्यांनी एक मर्डर कशें केल्लें आसा आनी हे घाटी जे आहा तेंच्यांनी हे केल्लें आसा कृत्य। हांव तेंच्या फॅमिली बरोबर आमचे सगळे युनायटेड टॅक्सी ब्रदर तेंच्या दुख्खाक सहभागी आसा आनी आज काल सुद्दां कालच्यान आमी अजून मेरेन आमचे टॅक्सी भाव न्हिदोंक ना। दुख्ख इतलें वाडटा की जेन्ना ताका मारलो तेन्ना पुलिसांनी तेजी बॉडी कासारवांड्या व्हेली आनी थंयसून 3 वरां तो डॉक्टर सांगतालो की पुलीस ही केस आनी पुलीस येयल्या शिवाय आमी ती बॉडी दिना। दोनूय पुलीस स्टेशना वयल्यान 3 वरां थंयसर एक सिंगल पुलीस येवना ती बॉडी घेवन बांबोळे धाडपाक पोस्टमार्टमाक। ते कित्याक फाटीं फुडें सरताले कळना की तेचो एविडन्स चेंज करपाक काय कितें ताका मारला तो आनी कितें बदलपाक हेचे भितर कितें आनी षडयंत्र पुलिसांचें आसलें हें कळना। आनी 3 वरां उपरांत जेन्ना गांवांतले तेजी फॅमिली रस्त्यार देवली रस्तो बंद केलो तेन्ना पुलीस आयल्यात आनी जबरदस्तीन ती बॉडी थंयच्यान काडली लोकांची। एक हाल कशें केले ती बॉडीचे बरोबर सुद्दां रक्त व्हांवतालें। हॉस्पिटलान एक चादर तेचेर घालपाक नासली। आमच्या टॅक्सी भावान तेचेर एक टॅक्सी चादर लास्टाक घातली। लज दिसताली की अशें तेचे बळाबळा रक्त वतालें आनी एक हॉस्पिटलान एक तेचेर चादर नासली धांपपाक। इतकी तेंच्यांनी ते आमच्या टॅक्सी भावाची विटंबना काल ते जाली पळोवन दुख्ख जाता अजूनय। आनी आतां 24 वरां काल आमकां DSPन सांगलेलें की 10 मेरेन तांकां धरून दिता म्हणून, पूण तेंच्यांनी धरून ना। आमी शांततायेन आमचे सगळे टॅक्सी भाव आसले रात दीस चालू आसले तेंचे सगळे चेंज करपाची। ती रिक्षा तेंच्यांनी खंय पयली कोण जाणा 7 सुमार तेंच्यांनी 6 सुमार जेन्ना ताका बॉडी अग्नी दिवपाचो वेळ येयलो तेन्नाच कळ्ळें की ही रिक्षा हांगा आयिल्ली आसा म्हणून। आनी त्या वेळाचेर आमच्या भावांनी ती रिक्षा धरून आनी ते जे कोण मर्डर करपी आसले तांकां धरले आनी पुलिसांचे स्वाधीन केले। आनी तेणी पुलिसांनी आनी स्टेटमेंट दिला की आमी धरला म्हणून। मंगळारा दीस भोव सकाळीं मडगांवच्या ओशिया कॉम्प्लेक्सान आसलेल्या बूट शोरूमाक उजो पेटलो। उजो पालोवप्यांनी वेळार येवन उजो पालयलो आनी फुडें आनीकूय लुकसाण जावपाचें आसा ते वाटायले। सुदैवान एक घडणेक कोणाक कांयच वायट घडोंक ना। On Tuesday morning, in the wee hour around 3:30 a.m., a shoe store called Boots at Margao caught on fire, resulting in massive damage and loss. According to the owner, due to a short circuit, the fire had occurred. Immediately, fire and emergency services were informed. Upon receiving the call, the team arrived in no time and doused the fire, preventing further loss and damage. The exact figure of loss is not estimated yet. 3:30 कळ्ळें हांगा उजो लागलेलो आसा म्हणून। मागीर फायर ब्रिगेडान आयले आनी सगळे हे करून दिले। पण लायट बी चालू आशिल्ली तुमची? हां, कसो लागलो असो दिसता तुमकां? म्हाका खबर ना कशें लागलें तें, शॉर्ट सर्क्युटान लागले आसता। ओके, लॉस कितले जाले तुमकां? तें अजून काय पळोवना आमी, ओके, पळोवचें पडटा। फायर सेफ्टी मेजर्स पणजी आयनॉक्साची आसलेल्या सातिनेज कादीची लागीं जावपी अधिकाऱ्यांनी वचावडीची नितळसाण आनी उसपॉप सुरू केला। पावसाच्या काळाक तयार जावपाची इकुणां आसा। सोमारा दीस सकाळीं एक्सिवेटरा सारकी व्हडली मिशनरी हाडून ही कादींतलो कचरो काडून नितळ करपाचो वॉटर रिसोर्सीस खात्यान वावर चलयला, जाका लागून मांडोवी नदीन तोका नदी मेरेन उदक व्हांवप सुळसुळीत रितीन व्हांवन वेतले। With the state experiencing pre-monsoon showers, the authorities finally took up the dredging work of Sant Ines Creek near the Inox multiplex at Kampal, Panjim, on Monday. This routine maintenance activity is essential for preventing blockages and flooding during the monsoon season. Not only was the cleaning of the creek but the accumulated waste also cleared from the area.
Waste materials, including plastic debris and tree remnants, were observed being deposited on the footpath adjacent to the main road, creating inconvenience for pedestrians and emitting foul odors in the vicinity. सगुण for Herald TV. पावसा पयलींची तयारीचो वावर ओद्दो जाला म्हूण मडगांवचे नगरपालिकेचो मुखेल अधिकारी गौरीश सांगवालकारान सांगलें. इलिसावांचो कोड ऑफ कंडक्ट लागचे पयलीं नगरपालिकेन हो वावर सुरू केलेलो आनी पावसा पयलीं तो सोंपतलो म्हूण ताणें कात्रेन सांगलें. फुडें पळयात. प्री मन्सूनाची जी कामां आशिल्ली चडशीं ती हो कोड ऑफ कंडक्ट कोड येवच्या पयलींच आमी सगळी सुरू केल्ली. तातूंत डिसिल्टेशन ऑफ ड्रेन्स म्हणजे थोडे गटर्स आसा त्यो सगळ्यो गटर्स ज्यो मोडलेल्यो त्यो आमी सारक्यो केल्या. रिपेर्स ऑफ ड्रेन्स जे व्हडले नाला आसा ते डिसिल्टेशन. मागीर ही जी आडसराची आनी खंयचे खंय खंय झाडां ती चुट्टां बी उडयल्ली ती क्लीन करपाची सगळी ते आतां चालू आसा. आनी फुडल्या हाका आमी ते आतां डेंजरस ट्रीज आसा ते आयडेंटिफाय करपाचें काम सुरू केलां. ताचे मागीर ट्रिमींग आमी आतां करतले एक 3-4 दिसांनी. कित्याक ते डेंजरस ट्रीज आसा ताका अंडर प्रिजर्वेशन ऑफ ट्रीज एक्ट आसा ताच्या अंडर एक आमकां परमिशन घेवचें पडटा. तर एक कमिटी आसा ती कमिटी फॉर्म करता कलेक्टर अंडर प्री मॉन्सून. ते सगळे जातकच आमी ती डेंजरस ट्रीज आसा ती ट्रीम करतले. प्री मॉन्सूना खातीर कितें एक्स्ट्रा लेबर कितें घेतला ना आमकां हरशीं हाज्या प्रमाणे आमचे सद्या आमी कितें करताले ते आमी ताजे टेंडर काडटाले. पूण ह्या फाटी टेंडर काडपाक तो आमकां वेळ मेळना म्हणून आमी आमचे डिपार्टमेंटल लेबर घालूनच सगळे ही कामां एक्झिक्यूट केले. तुमकां एका कलेक्टरान दिवची पडटा न्ही म्हणजे लेबर आमी ते कलेक्टराक दिता. ताका मागीर ऑर्डर येतली ती आतां फर्स्ट वीक कोड जातकच रोखडीच येतली. तेन्ना आमी कितें करतात ते एक 30-40 लेबर आसा ते घेता फॉर मॉन्सून ते आनी ते हांचे कडेन दिता कलेक्टर ऑफिसा कडेन. त्या प्रमाणे ते फायर सर्विसे कडेन आनी खंय खंय ते मागीर उदक बी उरता आनी तांकां जर रेस्क्यू करचें पडलें जाल्यार ते टीम वापरता. आनी तुमी म्युन्सिपालिटीची कितें केला बिल्डींग? म्युन्सिपालिटीची ही बिल्डींग जी आसा ती ऑलरेडी आमी हाजो टेंडर काडला आनी हाजी रूफ जी आसा पळय ती कंप्लीट आमी रिपेर करता. तें काम ऑलरेडी स्टार्ट केलें. 50% काम जालें. उरलेलें काम हे 8 दिसांनी जातलें. आनी मागीर कितें आसा ही जनेलां आमची ज्यो खिडक्यो कित्याक ही बिल्डिंगेचें रिनोवेशन जें आसा रिपेर्स एंड रिनोवेशनाचो हाजो जो टेंडर जो आसा पळय ते जी सुडा काडपाचें आसा. आमी तांकां जी सुडाक बरयलां. ही हेरिटेज बिल्डींग आसल्या कारणान हाका मातशे थोडे गायडलायन्स आसात. ते गायडलायन्स फॉलो करचे पडटा म्हणून तांच्यांनी ऑलरेडी हाजो प्रोसेस स्टार्ट केला अपॉयंटमेंट ऑफ कन्सल्टंट म्हणून आमी ह्या बिल्डिंगेक घातले ना. सद्या जी रूफ आसा पळय ती आमी रूफ सगळी रिपेर करपाचें काम घेतिल्लें आसा. ताजो टेंडर जाल्लो आसा आनी तें ऑलरेडी काम स्टार्ट जावन 50% कंप्लीट जाल्लें आसा. स्ट्रक्चर सेम आसा. स्ट्रक्चर सेम आमी स्ट्रक्चराक कशें हात लावंक शकना. गोंयच्या सरकाराची हर गजाल येवजण मुळाव्या आनी गांवच्या पावंड्याक पावंक उणें पडल्या. ओप्रोस हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेलीं मतां आयचे स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. आमी हालीं पळयता टेम्परेचर खूब वाडलेलो आसा आनी उदकाची शॉर्टेज जाल्लेली आसा. खुबश्या गोंयच्या गांवांनी लोकांक जाय तशें उदक मेळना. सरकाराची हर घर जल जी स्कीम आसलेली ती फेल जाल्लेली आसा. ही स्कीम न्हू सरकारान जितले स्किमी हाडलेले ते सगळे स्किमी फेल जाल्लेले आसा. सरकार तुज्या दारी. सरकार केन्ना येवंक ना आमच्या दारी. प्रशासन तुज्या दारी. प्रशासन केन्ना येवंक ना आमच्या दारी. जनता दरबार जे प्रश्न मांडले ते प्रश्न केन्ना सॉल्व करूंक ना. आनी आयज उदकाची जी शॉर्टेज आहा ती सरकाराच्या हलगर्जीपणा खातीर. कित्याक सांग हेंच्यांनी आमच्या न्हंयींगडा छेडछाड केले, आमचे झऱ्यांगडा छेडछाड केले, आमच्या डोंगरांगडा छेडछाड केले आनी डोंगराचेर जी झाडां आसलेली ती मारल्यान हेंच्यांनी. आनी डोंगरांचेर 50-50, 60-60
बोरिंग मारपाक परमिशनां दिल्लेली आसा. आयज जर उदकाची जी शॉर्टेज जाल्लेली आहा हेका जबाबदार आसा TCP डिपार्टमेंट. गोंयचे TCP डिपार्टमेंट जे आहा हे गोंय डिस्ट्रॉय करपाक उठलेले आहा सारकें. हे आमचे जे सरकार आहा ते आमची म्हादई नदी जी आहा ती वाचोवपाक सुद्दां फेल जाल्लेले आहा सारकें. सो वयता थंयसर आयज उदकाची शॉर्टेज आसा आनी लोक उदका खातीर टँकर मागयता. सो आयज WRD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान आयज सिरियसली दखल घेवपाची गरज आहा. जे आमचे एक्झिस्टींग जे झरे आहात तांकां प्रिजर्व करपाची आनी मेगा कन्स्ट्रक्शनाक परमिशनां दिवपाची न्हू. ही मेगा कन्स्ट्रक्शनां आहा ही मेन कारण आहा उदकाच्या शॉर्टेजी खातीर. पेडण्या बांय सुकल्यात, मांद्र्या बांय सुकल्यात, खुबश्या जाग्यांचेर बांय सुकलेले आसा. हे सुकले कित्याक तर दोंगरांचेर आमी डिस्ट्रक्शन केल्लेलें आसा आनी जे वॉटर स्टोरेज जाता दोंगरांनी आनी ते झऱ्यांच्या मार्फत आमच्या बांयनी येता ते डिस्ट्रॉय जाल्लेले आहा. ती कनेक्टिविटी तुटलेली आसा म्हणून उदकाची शॉर्टेज जाल्लेली आसा. आतां बांय जर सुकोवंक लागले जाल्यार उदक मेळटलें खंयसर. म्हणून आयज सांगता गोंयकारांक हे डिस्ट्रक्शन जे चल्लां ते आमी गोंयकार वाचोवपाक शकता. हें बंद जावपाक जाय. सरकार टोटली फेल जाल्लेलें आसा, आमदार फेल जाल्ले आसा, मंत्री फेल जाल्ले आसा, कोणाक पडोन वचोंक ना. सो जंगलां डिस्ट्रॉय जावपाची बंद जावपाक जाय आमकां जर उदक जाय जाल्यार. सो सरकाराचे जे हर घर जल स्कीम जी आहा ती टोटली फेल जाल्लेली आसा. हेंच्यांनी फटींगपणां उलोवन लोकांक पिश्यान काडल्यात आनी म्हणटात भिवपाची गरज ना. आमी जर सारकें विचार करून पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता उदकाचो प्रश्न जो आसा वॉटर शॉर्टेज हें म्हाका दिसता थोड्या वर्सांनी एक मोठो गंभीर असो मोठो भयंकर हो प्रश्न गोंयकारां समोर उपस्थित जावपाचो आसा. कित्याक कारण आमी पळयलां की गोंयाक लोकवस्ती जी आसा ही वाडत आसा. गोंयचें जें पॉप्युलेशन जें पयलीं आसलें हें खंय तरी आतां कितें तरी चेंज जाल्ले कडेन आसा. गोंयाक न्यू प्रोजेक्ट येता, न्यू बिल्डिंग्स ज्यो आसा डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट येता, न्यू सगळी बिल्डींग वाडटा. आयज आमी पळयता की वयत थंगसर जे कन्वर्जन जे चलता हांगसर कन्वर्जन जावन न्यू बिल्डींग येता आनी जागी जे आसा हे कन्वर्ट जायत आसा. म्हणटकीर लोकवस्ती खंय तरी वाडटा, इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा हें खंय तरी वाडटा, पूण उदकाचो जे सोर्स जो आसा उदक जे खंयच्यान मेळपाचो जो सोर्स आसा हो सोर्स अजून खंय वाडोना. तो आसलो तसोच आसा. आनी आमी आतां गांवांक जर पळयलें शहरां सुद्दां पळयलें जाल्यार उदकाची शॉर्टेज ही सद्याक मेजर प्रॉब्लेम जावपाचे वाटेर आसा. अजून जावना पूण हें प्रॉब्लेम जातलो. आनी गांवांक खुद म्हागे गांवांत जर पळयलें जाल्यार आमकां सुद्दां साळावली डॅम जो आसा हो सुमारे 10 किलोमिटर अंतराचेर आसा. पूण आमकां सुद्दां उदक जें आसा हें दिसाक 3 ते 4 वरां आमकां उदक मेळटा. तेजे नंतर दीसभर उदक आसना. अशे कितलेशे गांव जे आसा हे गांवांक उदक मेळना. म्हणटकीर उदकाचो प्रॉब्लेम जो आसा हो खंय तरी सरकार जें म्हणटा हर घर जल हें सरकारचें स्लोगन जें आसा हें सरकार खंय तरी फाटीं पडलां अशें म्हाका दिसता. मेळटा थोडे थोडे कडेन उदक मेळटा पूण चडशे भागान जे गांवांतले भाग जे आसा हांकां खंय तरी उदक जें आसा जाय तशें मेळना. आनी ताका लागून म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी विचार करपाची गरज आसा. उदक जें आसा उदकाचो सोर्स जे आसा हे खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा. आयज आमी पळयता आमकां डॅम जे आसा साळावली आसा, अंजुना धरण आसा, ओपा प्रोजेक्ट आसा, इतलेच खंय तरी हेंचेर आमगेलें उदक जें आसा उदकाचे सोर्स हे खंय तरी तितले जे आसा अजून डॅम काय वाडूना. डॅम खंय तरी वाडपाची गरज आसा. कित्याक काय म्हळ्यार आमी आतां पळयता एक बिल्डींग जे येता बिल्डींगेक कांय न्हू म्हणल्यार एक 50-60 फ्लॅट येता. आनी हे फ्लॅट जेन्ना येता तेन्ना खंय तरी इतली तितून लोक जे रावता हे सगळे लोकांचो विचार जर केलो जाल्यार उदकाची शॉर्टेज जी आसा ही आतां ना जाल्यार मुखार तरी भरपूर जाणोवपाचें आसा. आनी ताका लागून हर घर जल जें आसा हें खंय तरी फेल जें ठरलां. हें सरकारान खंय तरी हेजेर विचार करचो आनी तितून तेणी इम्प्रुवमेंट करून उदक जें आसा हें प्रत्येक घरांत दिवचें अशें म्हाका दिसता. प्रत्येक गांवांक दिवचें. खुद म्हाजो कश्टी गांव जो आसा कश्टी गांवांक आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जो जाता हे प्रॉब्लेम आमकां जातले बेगीन खंय तरी सोडोवचें अशें हांव सरकार कडेन विनंती करतां. पळोवपाक गेल्यार न्ही इलेक्शन आतां 7 मेक जालीं आनी रिजल्ट येवपा आसा फुडल्या म्हयन्याक. म्हणून इलेक्शन रिजल्ट येवपाचे पयले लोकांचे पळय त्रास म्हणटात ते भायर येवपा लागले. एंड आय एम सेयिंग दीस बिकॉज आय एम मेकिंग दीस चार्ज बिकॉज yesterday itself there were so many people who went agitating in front of the PWD. आमचे जे पोंडा PWD हें आसा पळय वॉटर सप्लाय थंय तेणी घेराव केलो. कित्याक जाय सुमार खंय 15 दीस जाले ह्या लोकांनी बेतोर्दा पोंडाचे बेतोर्दा ते गांवांत लोक रावतात तांकां खंय उदक ना. तांचे खंय टॅप्स वर रनिंग ड्राय
and they didn't have water, so they didn't know what to do. They were fed up of complaining, fed up of the authorities taking action, so they themselves took a morcha and went and get out the PWD officials. आता हेजेर कितें सांगपाक जाय पळय, पयलें म्हणटा तें समर गरमी, आनी ह्या समर तुमी सगळ्यांनी एक्सपिरियन्स केला कितली गरमी आनी कितले गरम जाता ते लोकांक रावपाक जायना, घामीन बुडटात सारके. लोकांनी कितले तरी लोकांनी जाल्यार डिहायड्रेशन जाता, कितले तरी लोकांनी प्रिकली हीट येता, कितले तरी लोकांनी परतून न्हांवपाक वचपाक पडटा. आनी वी कॅन डू विदाउट AC. आमी AC बगर रावपाक शकतात, आमी कुलरा बगर रावपाक शकतात. कॅन वी डू विदाउट वॉटर? आमी 2 दीस जेवण दिकून ना जाल्यार चलता, गरमेत जेवण दिकूं नाका मनशाक, पूण उदकाची म्हणटा ती सारकी गरज आसता. आनी आय फील समवेअर दॅट दीस इज नाव इन बेतोडा पोंडा. सरकार BJP सरकार हेड कम विथ वन घोशणा. आय डोंट नो वेदर तो दुसरो इलेक्शनाचो झुंडला जाल्यार कितें म्हणिल्लें हर घर जल म्हणून. दे हॅड कम विथ अ कॉन्सेप्ट की हर घर जल म्हणल्यार एवरी हाऊस विल हॅव वॉटर, so nobody will deprive of water, and this was a dharna and ghoshna made by the Pradhan Mantri, that is the Pradhan Mantri आमचो प्रायम मिनिस्टर बाब मोदीजी. आनी दुसरें म्हणटा ते डबल इंजीन तांचेच तें. हांगाय गोंयच्या CMान प्रमोद सावंतान तीच घोशणा केल्ली की वी वील सी दॅट हर घर जल आसतलें म्हणून. कोणाक आमी उदकाक पातेशीर करपाना म्हण. अरे तुमचे आमकां लग्जरी नाका, तुमी एसेन्शियल कॉमोडिटीज मार्केटां उदकाक पातेशीर करनाका लोकांक. आनी तेंय ह्या गरमेत जनावरांक न्ही दिकूंक उदक जाय आसता, घरा कडेन पेट्स आसता, लोक 3 पाटी 4 पाटी न्हांवतात, तांकां आयदनां धुवपाक उदक जाय, कपडे धुवपाक उदक जाय, रांदतले जाल्यार उदक जाय. ते कितें चल्लां तुमचें? आनी दुसरें म्हणल्यार 2 म्हयने पयले पळय हे उतोर्दा बेनावली 2 म्हयने पयले खंय इतली पातेशेर जाताली लोक उदका लागून. 9 खंय बारीक उदक येतालें टील 2 o'clock, थेंबे बारीक. लोकांनी कशी सर्वायव केला आसतलें गरमेत. आनी आफ्टर दॅट 2 वरां जातकीर दनपारां द टॅप्स इज टू गो ड्राय. दे वूड नॉट बी अ सिंगल ड्रॉप ऑफ वॉटर. सेम केस वॉज इन सिओली, साकोड्डा, नॉट टू फॉरगेट आमचे हांगा केपें, मोरपिल्ला. सो वॉट इज दीस गिमीक? हांव विचारपाक सोदता डबल इंजिनाक सरकार इंजीन BJP की ही तुमची जुमला आशिल्लो कितें इलेक्शनाक वोट जाय म्हणून? बिकॉज यू ऑल कॅनॉट कीप युअर वर्ड्स. फर्स्ट यू ऑल सेट सेफ्टी ऑफ वुमन एंड यू ऑल सी वॉट हॅज हॅपन टू वुमन. यू ऑल सेट सगळे सवाय करताले, सगळे लायनी हाडटले, म्हारगाय इतली तेकलेली आसा. बट हे दीस इज द वर्स्ट थिंग. As I said, person can do without food, but person cannot do without water. Water is a basic need and necessity of every human being. हांव मागता सरकारा कडेन, हांव मागता PWD मंत्र्या कडेन, तशेंच आमचे गोंयचे CMा कडेन, पण उदकाक लागून पातेशेर करनाकात. जाता तितले बेगीन ह्या लोकांचे समस्या आसा ते सॉल्व करा. पायपलायन जाल्यार चेंज करा. तुमकां जाय जाल्यार तुमी सण कशेय पयशे घालून साजरे करता. लोकांक उदकाक मातशें पातेशेर करनाका म्हणून हांव सरकारा कडेन मागता. BJP हो फोटींग आनी घातकी पक्ष, आनी हो पक्ष असोच लोकांक फटयतलो अशें म्हूण काँग्रेस पक्षान गोंयकारांक शिटकायल्यात. OCIच्या विशयाचेर पत्रकार परिशदेन उलयतना आमदार कार्लोस फेरेरान पुर्तुगेज पासपोर्ट ही विशीं BJPक धून काडलो. लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं ह्या पक्षान ह्या विशया विशीं फोट मारलोली अशें म्हूण सांगलें. इलेक्शन दारार पावल तेन्ना आमचो कोड ऑफ कंडक्ट लायलो तेन्ना सडनली एक अनाउन्समेंट आयलो की 4 तारखेर आबिल्ल्या म्हयन्यात एक ऑफिस मेमोरंडम OM इश्यू केलो सांगपाक कोण रेवोकेशन पासून तेगे सर्टिफिकेट आसा तो पासून एक्सेप्ट जातलो OCI कार्ड रजिस्ट्रेशन करपाक. आनी हांव तें वाचता. हावेवर MHA has now decided to accept revocation certificate as an alternative document in lieu of surrender certificate in case of Indian nationals hailing from erstwhile Portuguese territories in India, Goa, Daman and Diu, who have acquired Portuguese nationality as per Portuguese nationality law and who have been issued a revocation order by the RPOs instead of surrender certificate. पयल म्हाका दुबाव आशिल्लो कित्याक तूं जाणा 4 तारखेर आदल्या म्हयन्याचे जाले जाल्यार रोखडे अनाउन्समेंट येवपाचो. हो अनाउन्समेंट केन्ना आयलो? आमचो इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट आयलो तेन्ना इनफोर्स तेन्ना मागीर आयलो भायर. आनी फकत तें न्ही, आमचें इलेक्शन शेड्यूल अनाउन्स जालें तेन्ना मागीर येयलें. आनी BJP आनी स्पेशली चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री वयतालो सांगून वी हॅव सॉल्व द इश्यू ऑफ दीस
this nationality issue. It was not solving the issue. हांव तेजेर परत येतलो. हांवें तेन्ना सांगलोलें the issue was not relating to revocation alone. दुसरो इश्यू रेजिस्ट्रेशन जाला ते रस्त्यार पडले ते नाका आशिल्ले तांकां वन टायम एमनेस्टी दिवपाक ते प्रयत्न आशिल्लो असेंब्लीचे फुडें. तें कितें जालें ते आन्सर येल ना. आनी इतले आवाज केलो सगळ्याक बोवाड केले कित्याक इलेक्शन आशिल्लें आनी लोकांक फटयले की आतां हें रेवोकेशन आसा ते आतां तुका PIO OCI कार्ड मेळटलो. BJP तुमी जाणात is a party of lies, is a party of deceit. They will show you anything just to win your minds आणि तुका लास्ट नागोइन काबार कोतले. This is what they have exactly done. And I म्हणलोलें तेन्नाच हांवें सांगलो तें हें फटींगपणां कांय जाचना म्हूण. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेडाचे 16 कामदार 5 कारतुश्यो घेवन सांगे तालुक्यांतल्या नेत्रावाली सालगिनी वाठारांत शिकारेक भोंवताले अशें सांगतात. ताका सगल्यांक वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन बोर्डाच्या अधिकाऱ्यांनी सोडवारा दीस मोदयान रातीक सांपडायले. ताचे आड वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन एक्टाखाल केस बरयल्या आनी अधिकाऱ्यांनी त्या जाग्यार रोखताची कोतां पडयलेली देखून ते विशीं चवकशी चालू आसा. नेत्रावाली वायल्ड लायफ सँक्च्युरींत चोरये विशीं सोदपूत चालू आसा. चोरी आसतना त्या 16 जाण कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेडाच्या कामदारांनी रानवटी जानवरां मारल्या वो ना ती खबर ना. सद्याक अधिकारी हत्यारां सोदतात. पूण ते जी गाडी घेवन सालगिनी आयलेले ते अधिकाऱ्यांनी ताब्यात घेतल्या. खबरां प्रमाणे सोळवारा दीस सांजेर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन लिमिटेडान काम करपी चड करून बस चलोवपी कंडक्टर आनी मेकॅनिक जे सांगे केपें आनी एकलो काणकोणच्या तालुक्यांतलो आसलो ते नेत्रावालीचो चॅक पोस्ट उतरून सालगिनी गेले. कायद्यान सगळी रीत कोत्तोच वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन बोर्डाच्या अधिकाऱ्यांनी त्या 16 जाणांक रिमांडा खातीर मडगांवच्या कोर्टान व्हेले. ताचे कडेन कारतुश्यो सापडलेल्यो देखून बोर्डाचे अधिकारी ताका अजुनूय सांगेचे पुलिसे मुखार उबे करपाचे उरल्यात. चड करून आर्म्स एक्टाखाल ताचे आड केस घालपाचे सोकेताय आसा. The Wildlife Protection Board officials on Saturday midnight foiled an alleged hunting expedition at Salgini, Netravali in Sangya Taluka by 16 Kadamba Transport Corporation Limited employees who were caught red-handed with 5 live cartridges. They have been booked under the Wildlife Protection Act and the officials are learned to have noticed some bloodstains and are investigating the case. It was not known whether the KDCL employees killed a wild animal, even as a search was on in the Netravali Wildlife Sanctuary. The officials are in search of arms. However, the vehicle in which they travelled to Salgini has been attached. According to the sources, on Saturday evening, all the 16 KTC workers, mostly drivers, conductors and mechanics, hailing from the Sang and Kepe talukas, crossed the Netravali checkpost and reached Salgini. One of the employees is from Kankana Taluka. The Wildlife Protection Board officials, after conducting legal formalities, took all 16 persons to the Margaon court for remand. The board officials were yet to produce them before the Sangye police for further inquiry since cartridges are found in their possession. A case is likely to be registered against them under the Arms Act. सोमारा दीस भारती तेज करीत फातिमा सायबिडीच्या पुरसावान वाघ घेताना दिसले. हे पुरसाव दोनापावला पेरपेसुगो सायबिडीच्या कोपेलान ताण सुरू जावन तालिगांवचे इगोर्चेत आयले. On Monday, the devotees witnessed the procession of Our Lady of Fatima that took place from Our Lady of Perpetual Succour Chapel, Dona Paula to Talegao Church. 13th May is the anniversary of Our Lady's first apparition at the Cova da Iria in Fatima, Portugal, 107 years ago, and this event is scheduled on 13th May each year. आयज आमी फातिमा सायबिडीची परब समारंभता आनी आयज आमचो वाडो तयार आसा. पुरसांव येवपाची आसा त्या खातीर आमी तयार जाता. पुरसांव दोनापावल चॅपल टील तालिगांव इगोर्जी कडेन.
एंजल्स ओके आता सायडीन म्हणजे बारापूरची मिटींग सांगाता ती वॉक करतले तालिगांव करची आमी सायबीन वेलकम येवकार दिता आमच्या वाड्यान फेस्ताची पोरबी कशी एक एक फूल म्हणजेली सगुण फॉर हेरल्ड टीव्ही. जेएफएच्या अंडर 13 बॉयज युथ लिगाच्या दुसऱ्या डिव्हिजनाच्या फुटबॉल खेळांत काणकोणा एससीसीन रायच्या फुटबॉल क्लबाक 3-0 गोलांनी हारोवन राज्यांतले ओस्ताद जाले. हो खेळ सोमारा दीस फातोड्डा आर्टिफिशियल टर्फ मैदानात जालो. आदित्य बांडेन हॅट्रिक केली. हो ह्या खेळाचो मुखेल भाग आसलो. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. उदी कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.